नमस्कार. आमच्यामध्ये आमच्या गावचे सरपंच, उपसरपंच, आमचे ZDO पंच मेंबर्स आणि मगाड भावांदो आणि भयणांदो. म्हाका दिसता ZDOनी सांगला आणि प्रकाशानी सांगला की आमकां एग्रीकल्चरा मार्फत आमकां थोडो मोग आवड आहा आनी जेन्ना शेतकारी काम करता आमकांय उमेद दिसता. आनी हे आमदार ह्या नात्यान म्हजें कर्तव्य शेतकऱ्यांक कितें तरी बरें करपाक. आणि सांगले त्या प्रमाणे आमी लास्ट 3 वर्सां आमकां जाते भशेन आदार दिताय. आनी आज खरें मनाक बरें दिसता की अंडर वॉटरशेड प्रोग्रामा अंडर ही इतली झाडां हजारांनी झाडां, एक आनी 2000 न्हू, मायट बी 7 वा 10,000 झाडां ही आमगेल्या वाठारान केपें मतदारसंघान दितले. आनी हे दितली कोणाक खरें मोग आहा झाड लावपाचो काम करपाचें तेंकी झाड वयतली. आनी आज म्हाका दिसता काजू झाडां आतां रेटूय बरी वाडल्या आनी 1-2 वर्सांनी ती 160-70 आहा ती म्हाका 240 तरी जातली. सो 2-3 वर्सां भितर एक काज लागपा जाय. ते प्रमाणे बिवड हाडली दिसता म्हाका ZDOन. आनीक खरेंच कितें जाता आमी जायते कडेन म्हणटाय आमगेले हांव जायते कडेन उल्लेख करता बारशें, मोरपिल्ला, खोला हे वाठारांतले लोक खरें काम करपाचे उमेदीचे खरें वावर करपाचें. दुसऱ्या भाशेन बेकार भोंवन कितें पोट भरपा न्हू, आपणा हातपांय जोडून काम करपाचें. तेतून मागीर तुगे कोण हो मुगेलो तो तुगेलो म्हणून आमी केन्नाय राजकारण केलां. हांव मागतां ZDO कडेन की आमगेल्या फार्मरांक हें उमेद आहा काम करपाची, तुमचो जाता तितलो आदार आमकां दियाय. आतां आमी बांदारां बांदताय. आज हांव मुद्दम सांगता आमकां आतां फुक्या म्हळ्यार जाता आमकां वीड कटर मेळटलें. म्हाका 30 आनी 100 नांव पावलें आनी एक 14-20 तरी नांवां आज लय तुमी आंटरींग सगळीं नांव दिलीं. फुक्या तुमकां फ्री 1 रुपया ना, कितें बारीकशे पयशे भरपा ते हांव म्हज्या वाटेन हांव भरतलो. हांव भोवन तुमकां नांव दियाय, तुमकां वीड काटर हें मेळटलें आनी पावर ट्रिलर ते तो थोडे कितें अमावंट भरपा पडटा. ही नांवां तूं कोणा जाय तेंक दियाय, तुमकां विदीन अ शॉर्ट पिरियड म्हाका दिसता हे सगळें मेळटलें. तूं 10 जावं 20 जावं 30 जावं कोणा जाय तितले लागले नांवां ते फॉर्मेलिटी जाता पळय ते तुमकां फुक्या मेळटलें. हांव चोयतां कित्याक ZDO आमकां आदार भरपूर मेळटा कितें फॉर्मेलिटी जाता पळय की तुमकां हें कितें हें आमी तुमचेर उपकार कोनाय हे तुमले पयशे. बट इतली वर्स कितें जालां हे कोणा केस तुमकां ह्यो सुविधा दिवपाच्यो स्कीम केस दिवपाच्यो कोण कितें इलेक्शन येयलें मत मागीर गेलें मागीर 5 वर्सां परतून येयलें आनी कितें 2,000 दिले, चाव दिली, सोरो दिलो, चिकन दिलें काबार. बट मेन कितें आमदार आले पंचायतीलें कार कितें ZDPलें की ह्यो स्किमो सरकार कोता त्यो तुमचे पर्यंत पावपाक आनी हें जावपा जाय. बट इतली वर्स कितें जातालें लोकांक इलेक्शना पुरतेंच उगडास येतालो मागीर 5 वर्स उगडास ना. मागीर कोण मेलो बिलो जाल्यार वचपाचें वचून कितें मेलो पळयन कितें जाता कोण विचारना अरे आमदार तुमगे काम कित्याक केलें ना म्हूण लोक आपणें दुकान आसता. ही अशी पयलीं सिस्टम अशी आसली काम करप ना. कोणाक मेळो थिंगा हजारात गेलो बाबा पुता म्हळें बळसान 200 रुपया गेले काबार. हे 200 रुपया गरजेचे वस्त मेळटा. आतां म्हाका सांगता हो वीड कटर ऑलमोस्ट 20-25 हजारांचो तुमकां फ्री मेळटलो. 1 रुपया दिवपाक गरज ना, फकत फॉर्मेलिटीज कर. हांव सांग तुमकां विदीन अ फ्यू डेज 15-20 म्हयन्या भितर 1.5-2 म्हयन्या भितर ZDO आमगेलो बरो सक्षम आहा. तो हाडून तुमकां हे सगळी स्कीम दितलो. तूं फकत कितें फॉर्मेलिटी जाय त्यो करे आनी तुगे गांवचो आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक काम कोताय. हे कृषी मिळते कोण सगळे आहाय तेंकां सांगा हें काम करना आमगे ऑफिस उगत या हें काम करे. तुगे गांवचो भुरगो आहा सर्वेश आहा हिंगा काम करपाक. सो म्हाका दिसता तुमी जाता तितलो फायदो ह्या सरकारागेर कितें स्किमी आहा तो काडपाचो. कित्याक हे पयशे तुमी टॅक्स पेयरांगले पयशे तुमी हूंय हिंगा थिंगा टॅक्स पोताय पेट्रोला पोता आनी हूंय कितें पेपर घेताय दुदा पोत घेताय तेजेर टॅक्स पोताय आमी. पयलीं म्हणटा नासलें आतां तेजेर टॅक्स लायलो आहा. सो हे पयशे तुमकां पोतून वचपा जाय. सो ते करपाक आमदार हांव तुमगेलो बाबा सदां मुखार आसलो. तुमगे पंचायत मुखार या आमगेलो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ZDOन तेगे आख्खे सगळे ऑफिसर्स आहाय आमकां काम करपाक. ओन्ली तुमी पेपर बघा तें कराय आनी हें तुमकां घेयाय. आतां सांगिल्ले त्या प्रमाणे जे फॉर्मेलिटी जाय त्यो कित्याक तें झाड तेगलें न्हू तेकाय सरकारान जाप दिवपाक पडटा. तो ऑफिसर म्हणटकीर ताणें सांगूंक पडटा बाबा आपूण अमके 10,000 झाड दिलें 10,000 हूंय लायलें ती दाखोवंक पडटाय. तेका लागून हे फॉर्मेलिटीज करूंक पडटाय. आतां 1 एकर आहा कोणाली 1 एकर 4,000 स्क्वेअर मिटर कितलीं झाडां मेळटलीं लावपाक त्या प्रमाणे तुमकां मेळटलीं ती 2 सुबे जोराय उणीव नाकाय. बट बरे भाशेन लायले म्हणटकीर तेजें उपेग जावपाक तेका हाल्याक 3 वर्सान आमकां काज मेळपा जायो बी मेळपा जायो. आनी तेन्ना म्हळ्यार म्हाका दिसता हांव हें कोतलें की 250 रुपया तरी किल जाल्या पुरो म्हणून थिंगेलो. हे पाटी मातशें जालें बट पास बेगीन येयलो आनी जाय हे पाटी घोडके चड जालें थंय कित्याक लोकांक पुजावपाक मेळनाय थंय आं चड जालें मागीर पुजावप मेळना न्हू गेल्यो थोड्यो. सो जालें तें देवालें कित्याक लागून म्हूण कोण जाणा. बट हेजे मुखार एकठांय रावया काम करया. बरें काम कोताय तेजे बारा तुमी रावपा जाय. सदां सांगता एल्टन म्हूण न्हू एल्टन काम कोना बाबा एल्टना काण कुशीन धर. प्रकाश काम कोना काण कुशीन धर. काम कोत्ते मनशा बरोबर रावय कित्याक हो फायदो तुमकां गांवच्या लोकांक जावपा जायो.
कळ्ळें न्हू. सो आनी एक फावट तुका ZDOक आनी डिपार्टमेंटाक ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टराक देव बरें म्हणटा. बाकीच्या सगल्यांकूय सरकाराक कितें आमची हें सुविधा मेळ्यो कित्याक आम ऑफिसीस म्हणून घरान बसून रावले न्ही. आम लोकां बसत काम करीत आहाय आनी हेजे मुखारी करतले. देव बरें करूं. केप्यां सॅपलिंग आयज हांगा डिस्ट्रिब्यूट करपा कार्यक्रमाक आमचे मदीं आसा आमचे आमदार सर एल्टन डिकोस्टा, तशेंच आमचे सरपंच अश्विनी गांवकर, सुवर्णा वेळीप, तशेंच संगीता गांवकर, पंच वांगडी आमचो नितेश गांवकर, तशेंच शेतकरी भाव. आमी पयले सुवातेर सगळ्यांक समजून घेवपा जाय की वॉटरशेड मॅनेजमेंट कार्यक्रम आमदारान मागून घेतला आनी आमचे पंचायतीत तो कार्यरत आसा आनी हो प्रोग्राम 3 वर्सां सेगीत चलतलो. आनी पयली वॉटरशेड मॅनेजमेंट हांगा कार्यक्रम जाल्या ते कशा पद्दतीन जाता, कितें फायदे आसा, हे सगळे शेतकार भावांक आमचे गांवचे भावांक खबर आसा. म्हणटगीर आतां आमकां ते बंदार बांदपा जायत किंवा झाडां वाडपाची जायत किंवा हाजे फुडें कितें सबसिडी मेळपा जायत, हे सगळे जेन्ना जेन्ना तुमकां वॉटरशेडाचे कार्यक्रम आसा म्हूण कळटलो, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो ZDOचो ऑफिसाचो कार्यक्रम आसा म्हूण कळटलो, अक्षय किंवा रामानंद हे आमगे दोनूय भुरगे आमचे गांवचेच आसा, जेन्ना तुमकां रकाद दितले तेन्ना येवन तुमी म्हायती घेवचें, जाणून घेवचें. आतां ZDO साहेबान सांगलें कोणाक कृशी कार्ड ना तेमी कितें करपाचें. सो ZDO बाबान सांगलां की आमकां हें ना जाल्यार हो डॉक्युमेंट जर दिलो जाल्यार आमी त्या मनशाक, त्या शेतकऱ्याक झाडां दिवपाक शकतले. समजा कोणी विचारलेंच ना प्रश्न कितें आसतो जाल्यार उत्तर तेजें मेळचें ना. म्हणून जे कोण हांगा आमचो रामानंद हांगा आसता, अक्षय आसता, ते ZDO ऑफिसाक पावयतले वॉटरशेडा मार्फत कितें जाय आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत कितें जाय. फक्त आमी तोंड उगडून विचारपाचें आसा. आतां म्हाका हांगा फिरता आसतना म्हणपा लागलें आमकां झाडां इतली मेळटली, इतली मेळटली. जी एरिया आसा त्या प्रमाणा झाडां सगळ्यांक मेळटली. आतां झाडां वांटप आनी ती लावन ती वेवस्थीत तेजी देखरेख करप, ह्यो 2 गजाली आसा. म्हणून वॉटरशेड मॅनेजमेंटाचो कार्यक्रम मोरपिल्ला पंचायतीक चलता आसतना जे कितें आमकां हांगा मेळटा तेजेर सगळी दखल घेतली वतली, एकावंटेबिलिटी घेतली वतली. सगळ्यांची कोणाक कितले झाडां दिल्या ती सगळी नोंद केली वता. त्या प्रमाणे जिओ टॅग करून ती झाडां लायिल्लीं आसा काय ना. म्हणून आमी शेतकार म्हणून वावुरता आसतना हे सगळे वेवस्थीत आमी वावर करून घेवया. आनी वॉटरशेडीचे जे जे कार्यक्रम येतात त्या कार्यक्रमाक तुमी वांटेकार जावचे म्हणून आमी सगळ्यां कडेन उलो मारता. आमदारा कडेन पयर उलोवणी जाली. आमदार सदांच म्हणटा की मोरपिल्ला जायत किंवा बारशें जायत ह्या भागाक झाडां वाटली किंवा सॅपलिंग्स वाटली जाल्यार ती वेस्ट केन्ना जायना. म्हणटगीर एका परस 2 ह्या पंचायतीक दियात, एका परस 4 दियात ह्या ग्रामपंचायतींतल्या शेतकऱ्यांक. कित्याक हांगा लायली की आमी लागवड करतात, तेजी देखभाल करतात. म्हणून हांव आमदाराक ह्या शेतकऱ्या बद्दल किंवा काल सुद्दां हांव पळयतालो अवयडे पंचायतीक पावस पडून शेत व्हांवून गेला. सगळ्याच्या पयलीं ZDO बरोबर इन्स्पेक्शन करून तांकां नुकसाण भरपाई दिवपा पर्यंत असो मोग शेतकऱ्याचे दाखोवन घेवन परत परत तेंचे कडेन वचप, मेळप आनी शेतकऱ्याक खंय तरी हातभार लागचो, मदतीचो हात मेळचो म्हणून आमदार कार्यरत आसात. सो परतून एकदां हो कार्यक्रम जो घडोवन हाडला ती झाडां जशी तुमकां ZDOन सांगलां, हांव परत रिपीट करना, कोणाक कमी पडली तो आमी डेट सारकी विचारून घेवया. फाल्यां जाल्यार फाल्यांतलें परवां, कित्याक शेतकऱ्याक परत परत पावट पडपाक नाका. एक सारको डेट सांगया आनी कमी पडट्या लोकांक परत येवन आमी हांगसर हो कार्यक्रम घडोवन हाडया. आयज आमदार खूब कडेन एखादें लेट जालोच दिसतलो पूण खूब कडेन कार्यक्रम झाडां वांटपाचोच आसा. म्हणून हांव पंचायतीच्या वतीन, गांवच्या वतीन आमदाराक अशे उपक्रम घेत आसा आमच्या पंचायतीक. म्हणून काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. ह्या झाडे वाटप वॉटरशेडीच्या कार्यक्रमा अंतर्गत आमच्या मध्ये आसात आमचे थळावेले आमदार श्री एल्टन डिकोस्टा सर, तसेच आमचे सरपंच आणि सगळे डेप्युटी सरपंच आणि आमचे सगळे शेतकरी भाव बंधू भगिनी. सांगपाक खूब उमेद पावता की वॉटरशेडीच्या शेवटच्या टप्प्यात आयज हे झाडे वाटप प्रोग्रामाचें इनॉग्रेशन जाता आणि ह्या इनॉग्रेशनाक आयज आमच्या सराच्या शुभ हस्ते हो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो जाता. सो ह्या माध्यमांतल्यान म्हाका एक सांगपाक खोशी भोगता की सरान सुद्दां एक अशें आमकां इन्स्ट्रक्शन दिलां आणि सरान खूब प्रयत्न केला की मॅक्झिमम मोरपिल्लाक लिमीट नासतना जे कोणा एलिजिबल आसात प्रत्येकाक ज्या प्रमाणे त्यांची एलिजिबिलिटी आसा तो मॅक्झिमम तांकां
काजूची झाडां तशी सुपारीची झाडां ही मेळटली. वॉटरशेड ह्या निमाणी टप्प्यान आसा, सो हे निमाणी वर्स, ह्या निमाणी वर्साक मॅक्झिमम लोकांक प्रत्येक लोकांक दारोदारी झाडी वांटप जातलें. सो ही वेंगुर्ला 7 हे जातीचे कलम आसा. हे प्रत्येकाने ह्या स्किमीचो लाभ घेवचो आणि सगळ्यांक हांव हेजें स्वागत करता आणि सराक धन्यवाद म्हणटा की हो कार्यक्रम यशस्वी रित्या आयोजीत केलो म्हणून. सो सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत आणि धन्यवाद.